आयज आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीचो आज 75वो वाढदिवस। ह्या निमतान देशभर तशें आमच्या गोंयभर आमी विविध कार्यक्रम आमी प्रत्येक मतदारसंघात सुरू केल्ले कडेन आसा। आनी ह्या कार्यक्रमात आमच्या मदीं आहा आमच्या ह्या नावेली हेल्थ सेंटराचे डॉक्टर प्राजक्त कामुलकर, आमच्या मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दीपक सावंत, तशेंच आमचे झेडपी परेश, हांगासले पंच दामू चव्हाण, आमचे पंच अविनाश सरदेसाय, आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी हांगा जमलेले सगळे हेल्थ सेंटराचे स्टाफ, आमचे डेप्युटी सरपंच विद्याधर आर्लेकर, सगळ्यांची नांवां घेना। आनी आयज आमच्या मोदीजीन आपलो बर्थडे साद्या प्रमाणान साजरो करपाचें थरयला। त्या निमतान खुबशे अशे कार्यक्रम आमकां दिल्या, जवळ जवळ 15 दीस सेवा पखवाडा अशें म्हणून आमी त्या निमतान आयज आमचे डिस्ट्रिक्टान आमचे ब्लड डोनेशन कॅम्प आतांच सुरू जाला। आयज आमी हेल्थ सेंटरान हांगासर आमी क्लिनींग ड्राय केला। तशेंच आमच्या फुडल्या 1 तारखेक आमचे ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतले हांगासरूच। आनी त्या नंतर आमचे प्रत्येक बुधवार आमचे क्लिनींग ड्राय आसतले। त्या बरोबर आमचे महात्मा गांधी आनी आमचे लाल बहादूर शास्त्री यांची जयंती साजरी करपाचो प्रोग्राम आसतलो बुधवार सगळे। आनी तशेंच आमचे पंडित दीनदयाळ उपाध्याय यांची जयंती 25 तारखेक आहा, त्याही निमतान आमी ते कार्यक्रम करतले। आनी आमी एक स्पोर्ट्स सुद्दां आमी कार्यक्रम आयोजीत केला युथा सारक्या भुरग्यांक तितून पार्टिसिपेट जावपा खातीर। आनी हो आमी प्रोग्राम आमी गेले 15 दीस हे सुरू करतले आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते हितून पार्टिसिपेट जाता। आनी ह्या कार्यक्रमा निमित्त आमी लोकांक एक मॅसेज दिवपाक सोदता की आमच्या पंतप्रधान आनी आमचे डबल इंजीन सरकार आमच्या प्रमोद सावंतान देशभर एक बरें काम केलां, डेव्हलपमेंट तुमी पळयता सगळ्याक। आनी हें करपा खातीर आमच्या मोदीजीक ताका बरें आयुश्य मेळचें, आरोग्य ताका, आनी फुडले आमची जे सपन आहा की विकसीत भारत हो सगळ्या आमच्या गोंयकारांक, आमच्या सगळ्यांक एक बरें एक आयुश्य मेळपा खातीर जें कितें आमचें हेल्थ सेंटरां आसतलीं जावं आमचे विविध क्षेत्रांत आमचें काम आसा, आमचें भारतीय जनता पार्टी करता ते आमी लोकां मदीं पावोवपाचो प्रयत्न करता। आमी ह्या खातीर आमचे नरेंद्र मोदीजी आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचो सदांच आमकां सपोर्ट आसता। आनी आयज आमी हो क्लिनींग ड्रायव्ह सुरू केला। आतां रोखडेच आमचे बाकीचे प्रोग्राम आमचे सुरू जातले। आयज आमी सगळे कार्यकर्ते जमल्या, डॉक्टराची टीम सगळी आसा, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा।